सगळ्यांक विल्मा बायेचो मोगाचो. आयज हांव कित्याक येयलां तें तुमी सिद्धांत आयकाय. कितले म्हूण डे जाले न्हू ह्या मॉडर्न संवसारांत. कितले म्हूण डे जाले. पयलो जालो पिंक डे, मागीर जालो रोज डे. रोज डे म्हणल्यार कितें, येल्लो तो दिलें जाल्यार फ्रेंडशीप डे. येल्लो रोज दिले म्हणून कोट्टा फ्रेंडशीप डे म्हूण. गोंया हजार तुमकां दाखोवपाचें हांव रोज कोहली ते येल्लो रोज दिली म्हणटोच फ्रेंडशीप डे गमलें. मागीर तितून मोदें जायते जाताय, गुलाब कलर, मागीर जायते कलर चेंज जाताय रुजेंचे. आनी मागीर लास्ट कितें जाता, रेड डे, रेड रोज डे म्हणल्यार किस डे. आनी जायते डे आहाय तुमकां खबर आसतली. मातशें कॉमेंट करून सांगाय म्हाका कसले डे आहाय ते जायते. हे मॉडर्न संवसारांत जाले. आनी न्हू रोज दिले म्हणटच येल्लो कळ्ळी तुमकां, येल्लो फ्रेंडशीप डे. हें पळय आयज इश्टांचो दीस. आयज इश्टांचो दीस. तो म्हाज्या निसरोंक जाता, तो म्हाज्या लायफ बरो निसरोंक जावपाक ना. तो म्हाज्या लायफ बरो निसरोंक जावपाक ना. कितें तो इश्टांचो दीस. ल्हान आसतना जायते इश्ट केले कसलान कोणा कडेन हाडली ते इश्ट म्हजे म्हणटाले आमी न्हू. तेन्ना भुरगीं आहली कोण नाहले आमकां कोण इश्ट ते. पूण आतां मातशी व्हडली जाली हांव म्हाका कळ्ळें कोण इश्ट ते. आनी तेच भाशेन 3 इश्टांक म्हाका अशें दिसोंक शकना. हे 3 म्हाजे मोगाचे सारके इश्ट, काळजांतले इश्ट, काळजांत आमी कांतून दवरल्याय. ते इश्टांक केन्ना विसरोंक जायना. कोण ते, देवदीत, सॅली आनी सेंड्रा. ही तिगाय म्हाजी इश्ट सारकी काळजांतली. तांकां कशें विसरोंक जावपाक ना. हांव मेले पसंत जाल्यार विसरपाक ना तांकां हांव. हें आतां म्हाजें कितें सांगचें पयलीं तुमकां न्हू, तुमकां एकूण हांव एक 4 लायनी कांतार म्हूण दाखयता. ओके, बरें करून आयकाय. माय सदांच सांगताली इश्टांक तूं पात येना काय. केन्ना ते गात घेतेले हें गोमचें ना तुका. फोटींग तांची रुपां पयस रावोन बरें मुडो नाकाय. मागता तुमचे सोवे गोडो ना जावं, वारका गोळा ते म्हाका. दुसऱ्याची पाळां उस्तूंक भोंवताय, पयना खूंय पावल्या पाळापली. देवदीत, सूटबूट घालून तुज्या नोत भोंवताय, घरांत बुरशेपणां कसली. सॅली, चिव खावंक रीत ना म्हणटाय, हाय फाय फामील व्हडपणां व्हडली. सेंड्रा, जात बोल दीत कात बोल दूंक जावचे ना, उतरां यादल्यांनी मुटलेली. विल्मा द डू आनी डाय द ग्रेट. विल्मा द ग्रेट हें कांतार न्हू कोणें बरयलां न्हू तेका हात जोडून मागता हांव. तुका देवान भरपूर देण्यांनी भरूं. तुका देवान भरपूर देण्यांनी भरूं. कित्याक म्हणलें म्हणे बाबा हांव नको कोणें खातार म्हणलां तें. इतलें कांता तुजें एक लायन न्हू सारकी मिनींगफूल आसा की. आनी तें कांतार न्हू सारकें म्हाजें कांतार रे बाबा, सारकें कांतार म्हाजें. आनी एक लायन न्हू हे तिगूय इश्टांक म्हाजे लागता काय कांतार हे. देवदीत, सॅली आनी सेंड्रा तिगाय म्हाजी सारकी गोड सारकी इश्टां ही. आनी हुंय सुरी मारली ती हांव नको म्हाका. तुमी म्हणटाय जावं म्हाजी भुरगीं पसून म्हणटाय म्हाका, मामा इसोर देव दितलो म्हाका. देव दिता म्हाका स्वर्गासन. पूण हिंगा संवसारान देव दितान सॅलीन आनी सेंड्रान म्हाका फटयले नागयले. हांव कांय म्हणना, पूण हांव कितें म्हणटा म्हाका सोच जाल्लें जाय. कित्याक काल म्हाका मेसेज घातल्या आयकाय. इंग्लिशीन घातल्या ती. वेन यू नो द ट्रूथ and still you lie for your benefit, never trust such kind of friend. Keep distance from these kind of friends. म्हळ्यार कितें, तूं जाणा हें सोत कितें पळय तें, पूण आपणाच्या फायद्याक तुवें फोट्यो मारताय न्हू. कितें म्हणू, हिल्मा पयशे दिले हिल्मा फोटी मारता म्हण न्हू तें. पूण केन्ना ह्या फ्रेंडांक फातये नाका. हूंय तें पयस दवर, 10 मितेर न्हू सारकें लायफ आसा तें पयस दवर. हांव तांकां पयशे दवरून हा, पूण म्हाका सोच जाल्या बगर हांव कशें ओगी रावपाक ना. हे तिगाय फ्रेंड्सांक हांव केन्ना सोडपाक ना. आनी म्हाजे न्हू जायती फ्रेंड आतां जाले बाजे. फिलोमिलन एकले हा म्हाजे.
स्टुडंट आहा तेदा ते म्हाका आपयताले पोरकेले स्टुडंट देवान तेजी बेसांग घालूं आनी जायतीं फ्रेंडां आहाय म्हाजें नांव सांगना स्कॉलांतली फ्रेंडां आहाय म्हाजी बोरी सारकी तेजो म्हाका फोन कोत्ताय ते नांव घेयना तेजें देवान भरपूर तेंका आशिर्वाद भरूं तेंकां म्हाज्या स्कुलांनी जायतीं फ्रेंडां आहाय म्हाका खावपाक दिवपाची फ्रेंडां आहाय जायतीं आहाय कळ्ळें न्हू आनी एकले फ्रेंड आहा म्हाजे गोश्ट सुखान दुखान सामकें खूंय म्हाका केसां जालीं म्हाका झूक करून पावता म्हाज्या फ्रेंडाक ते एकले फ्रेंड आहा म्हाजे मडगांव रावता ते ओके ते धाकले बाय आहा देवान तेजी बेसांग घालूं तेका आनी तेजी सगळीं चिंतून कामाचें शांती जावं कित्याक ते होद्दाच म्हाका न्हू आमी म्हणटाय न्हू आमी म्हणटाय ते बरें न्हू ते वायट म्हूण पूण तेच फ्रेंड पयलें पावतलें आमी म्हणटाय न्हू अशी बरें न्हू तेच बरें भोंवनाका ते बरें न्हू तेच फ्रेंड ते वायट फ्रेंड म्हूण पूण तेच फ्रेंड पयलें पावता तेच फ्रेंड पयलें पावता ही बोरी म्हणटाय न्हू ती फ्रेंडां पावनाय ती तूं गात घेवन वयता तुजी फाटल्यान कळ्ळें न्हू बरी बारीक चिंतून चिंताय विल्मा कितें स्वता जाय ते बारीक चिंतून पळयाय विल्मान कितें म्हणलां ते रायट ऑर रॉंग ते आनी म्हाका तुमी कमेंट मारून सांगाय कितले डे आहाय ते संवसारान हे मॉडर्न संवसारांत सेकंड थिंग आनी लास्ट थिंग तुमकां सांगता हे पळय कोण गातार म्हणलां न्हू माय सदांच सांगताली इश्टांक बाये पातये नाकाय माय सदां म्हणटाली बाये इश्टांक पातये नाका कितें गो बाये तूं हागे काडून ता मुगो फॉरेन्स कोण येयले न्हू कितें मागलें न्हू म्हाका जायना आहलें म्हाजें हांव काडून तालें तेंकां सगळें हांव ओके असले मनीस आहले हांव पूण काँग्रेस दिसता न्हू विल्मा रॉंग आहा न्हू म्हाका एनी टायम फोन करयाय आमी लायव्ह शो करया म्हजो नंबर घेयाय 7438 पयले +44 माराय 7438202108 माराय मागीर विचाराय देवदीत पळय आय देवदीत वॉट हॅपन दॅट नायट बूक छापलो पळय वॉट हॅपन दॅट नायट ओके देवताक सांगता देवदिता कडेन विचाराय तुमी देवता कडेन विचाराय वॉट हॅपन दॅट नायट बूक छापलो ओके ते राती कोणें कितें जाल्लें तें देवदीत सांग ते राती कोणें कितें जाल्लें पळय तें सेलीक फ्लॅट घेवपाक खुंयचे पयशे हाडून दिले ते हांवें फ्लॅट घेवपाक कोणा कोण पयशे घेतलेले पळय ते सांग सेली सोत आनी तिसरें सेंड्राक म्हाजे भांगार हांवें कितें दिल्लें पळय तें सांगाय म्हाजे भांगार सेंड्राक हांवें कितें दिल्लें विचाराय म्हाज्या जोक मामीचो काजराचो रेस्पेराचो म्हाजो जोक रेस्पेराचो म्हाका मायन पायन हिंगाच काम करून म्हाजी माय बाय भायर वचोंक ना आनी हांवूय खंय घरांत भायर सरोंक ना हांव पयलें गोंयाचो लंडनाक पयलें येयलां म्हाजी माय पाय खंय भायर सरोंक ना गोंयाचूच रावन काम करून तिगाय चेडा वरात काजार केल्ले भांगार शिंगार दिवन ओके आतां वयता म्हाका कामाक पावंक जाय दोनांक काम आहा म्हाका मग 46 तिनूय प्रश्नांचो म्हाका आन्सर कोराय आनी हांव येता हूंय लायव्ह शो करया ओके फिल्म आतां रॉंग आहा जाल्यार म्हाका स्वत जाल्लें जाय भुरगीं म्हणटाय म्हाजी कित्याक गो आतां मामा सड म्हूण हांव तेका विचारता तूं म्हाजी रिणां हारी कोत्ताय तूं म्हाजी रिणां हारी कोत्ताय काय 50 लाख म्हणटा आतां हांव सोडून हारी कोत्ता म्हूण ना न्हू म्हाका त्रास जाताय म्हाका कोर्स भोगताय 50 लाख ते 50 रुपया न्हू देवदीत 50 लाख ते 50 रुपया न्हू देवदीत सारकें आयक देवदीत हे कांतार कोणें म्हणलां न्हू तुका आतां एक फावट सांगता हांव तेजी देवार भरपूर आशिर्वाद भरून तेका साबीन मायन आपल्यान पावलां देवा चलोंक आदार दिवचो ओके देवान तुजे बसून बेसांग घाल बाबा भरपूर हांव नाको कोणतो जाणा न्हू जाल्यार मातशें कमेंट मारया कोणाचे खाता ते ओके सगल्यांक विल्मा बायचो मोग आसूं आनी आय लव यू ऑल आनी हांवें कितें वायट म्हणलें जाल्यार म्हाका गुन्या बोगोस पूण हांवें सोत उलयलां सोत आनी म्हाका सोत जावपाक जाय आनी सोत जाल्या बगर हांव कशें मरपाक ना सगळ्या विल्मा बायचो मोग आसूं आनी आय लव यू ऑल आनी आयज कसलो डे फ्रेंडशीप डे कसलो डे इश्टांचो दीस विल्मा बायचो मोग आसूं